कोल हो हांव म्हणटा सारको डेंजरस. सगळें स्क्रॅप कोल तो वास्कोन येता. तेच्या जाग्यार खुबसो ग्रीन, हांव म्हणटा ग्रीन पोर्ट करा तुमी. हांगासर कंटेनर पोर्ट करा. जायना करपाक जाता, फक्त इच्छा जाय. हितूर कोळशान लोकांक मारून उडयतात. हांव म्हणटा कॅझिनो हाडा. आमी परवडटा कॅझिनो, इन्कम येतलो, पूण आमचें हेल्थ खंय तरी उरतलें. अश्यो लोकांचे सजेशन्स लोक सांगता. खरेंच वायट दिसता की खुबशे लोक कित्याक लोक मरण पावले कोला खातीर. आनी हे चेंज करतलो जाल्यार ट्रिपल आहा ते सगळे काडपाची गरज आसा, काडपाचो टायम येयलेलो आसा. म्हाका दिसता जे फाटीत आमचो कॅप्टन गेल्लो आनी ते पत्रे मारल्या, त्या पत्र्यांच्या जाग्यार समज झाडां लायलेली जाल्यार आनी बरें दिसतलें आसलें. आनी जे एनवायरमेंट ब्लॉक करून खंय तरी आनी प्युरिफाय जातलो आसलें आमचें एअर. कोलाचे इश्यू आसा. आयज कोलाचे इश्यू टोटल कितें जाल्यार कॉलेप्स करून उडयला आमचे एमएलएन आनी कावन्सिलरान. सो आतां हांव तुमकां सांगपाक पळयता की 1.5 म्हयने 2 म्हयने पयलीं 3 टीम रेडी जाल्ले. ए टीम, बी टीम आनी सी टीम. आनी ए टीमाचो कॅप्टन आसलो मिलिंद, विथ कावन्सिलर्स आनी लोकल्स आनी एक्टिविस्ट एनजीओज. सो ते इश्यू घेतलेलो कितें बाबा कोलाचो वास येता, पोल्युशन जाता, बट कोण एगेन्स्ट कोल उलोवना. सो हांव आतां मिलिंदाक सांगपाक पळयता, मिलिंद तूं फर्स्ट टर्म एमएलए आसलो तेन्ना तुका कोलाचे वास येवं ना, तेन्ना कोल पोल्युशन जावं ना. मागीर तूं 2 टर्म मिनिस्टर जालो अलॉंग विथ द पॅनल, कावन्सिलर पॅनल, तेन्ना तुमकां आवाज येवना. सडनली तुमचे एक कितें जाता, इलेक्शन टायम पावले आनी म्युनिसिपालिटी इलेक्शन लागीं पावल्या, तुमकां सडनली कोलाचे वास येवपाक लागले, पब्लिकाचे तुमी चिंतपाक लागले. हे कशें?